vorba, vă vină aici emis a mi. Philip Saviu, this is a Anif, tăce family person, Bunita. And gărit person a aici, am ce a pirenci, privudici, zuri asut, asta tăce pasut, a mi emis a bagia. Ritice bau bindu, aici am ca ucial ca aici o dis. Doin caranac la bine. Aiza, am ce padri bau, am ce padigar, pada Derek, cal cal zalo bunda to, un cal ani aiz guni de samodi, asa bătdi, dar sa ito wow re, fir gojin to corta, deva ce bur pur besau, buri bolai ki, ani ca ek boro munia ni costo sa dan sa jiung, ta ca ia misa ce bolida dan cas punima buia. Tăcetă, anga zomilele a doric cazari zuriam pasotă, ami caspuni maguia. Jigon anga sa zanga iung miom. Ugras guruia tanțoi, ji orde sanasa. O din deva din zalnia sa. Zopoti opotin, aiza anga nazalar tanso gudas korun tanche pasodi amisa cha bulida don kaspuni magun devanta ka tanje besa ongal chamun maguya baba che ani puta che ani kovidat me janavi amen amcha sumya jesu krista ch kurpa devatu mogan kovidat me se kur tumche sovyasu tumche sovyasu priti cha baba bando jesun kovid sovyaso mog kelo आपली पोतीन कशी काजारी जीवित याच मोगाक जेजू सोर करता आणि वो मोग जेजूचो एक बलिदान एक सैक्रिफिस जेजू आपले पोतीनी बाजोत मेलो कोस सोसून कुरसार मेलो आणि वो जाऊन असा करोर्त काजारी जीवितचो करोर्त मोगाचो जायती बावडा करमो करोग आम्ही चुकल्या गुड एकमेकाक आम्ही बोक्सूंक ना एकमेकाक आम्ही विश्वासी राहूंक ना आप स्वार्थी जिवीत आम्ही जियल्या आमचे लोभनीर जिवीत दिसान दीस देवाक विडोंक गुडे आम्ही विसरल्या दुख धरून सगळे आमच्या पातकांचे त्याच देवा लागीं बोक्सणे मागूया कर्जन दान दुख धरून म्हणूया हाव पातकी स्वर्पदेदार देवा आणि तुमका भाव वर्णनो वजो गुन्या संता मनाची गुंतोडान चर वाईट धरून परिवार सोडून आमे जायती पाटकां केले ओमो सौरा ओमो सौरा ओमो सौरो या पासोत वयुत सांचा कोण सगळ्या जीवतान भक्त आणि तुमका भाव वर्णनो मजे खातीर आमच्या सारे सारा देवा विनोदी कोणाक म्हणून राखून मागता स्वर्ग देवदार दिव आमचे पाप लोत करू आमचे पाप कम बक्षू आणि आमका सास तुमच्या जीवितात पाहू आमेन सौम्या काकूत को सौम्या काकूत को देवा सुर वस्तूंच्या रोसणारा सुरवेक तुवें दादल्या आनी बायलीक लग्नाच्या संबंधांत एकटोयली एकटोली जिवंक रोसली तुज्या भुरग्यांचेर तांच्या एकवटाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तो एकवट तीर कर हे बरी जेजू आनी पवित्र सभे मदे आसलेल्या एकवटाचो रूपकार दिसान दीस अदीक वडे संपूर्णायेन तीन दाखोवंक हे आम्ही मागता आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताचे नावी
तकरो दिव पवित्र आत्मे जे एक पणन जियत अन राज जोड तुलीता शासन च शासन आमेन उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप सर्वेश्वरा देवान म्हणले दादलो एकलो असलेलो बरे न्हय हांव ताका एक पावत असली सांगातीन कोत्तलो सर्वेश्वरा देवान जमनी वेली सगळीं जनवरां आनी अंतरोला वेली सगळीं सुकणीं रोजलोली तांकां कसलीं कसलीं नांवां दिता तें पळोवन सर्वेश्वरान तांकां मनशाशीन हाडली दर एका मनीस नांव दितलो आसलो तेंच नांव तांकां पडटलें आसलें सगळ्या गर्भाशी मनजाती अंतरोळा वेल्या सगळ्या सुकण्या आनी सगळ्या रानवटी मनजाती मनशान नांवां दिलीं पूण आपणाक फावो तसलो सांगात करपा सारको ताका कोणूच मेळूंक ना म्हणटच सर्वेश्वरा देवान मनशाक एक बरी न्हीद घाली आनी तो न्हिदलेलो आसतना ताची एक बोर काडली आनी तिचे सुवातेर मांस घालें आनी उपरांत दादल्या तावन काडलेले बोरीची सर्वेश्वरा देवान एक बायल केली आनी तिका दादल्याशीन हाडली तेन्ना दादल्यान म्हणले शेखी ही म्हज्या आडाचे आड आनी म्हज्या मासाचे मास तिका नारी म्हणटली कित्याक नोर आची तिका काडल्या ह्याच पासो दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी एके बायलेक एकटवता आनी ती दोगांय जाणां एकूच कूड जातात तीं दोगांय दादलो आनी बायल विंगली आसली पूण तांकां एकामेकाची लज दिसनासली देवाचे उतर ये आमचो जबाब जावं न्ही सर्वेश्वराचे नांव वाखाणात अतून म्हणया स्वर्गाक जावन सर्वेश्वराची स्तुती करात उंच मळबार ताची वाखाणी करात ताका वाखाणात सगळे तुमी ताच्या धुतानू सगळे तुम्ही ताच्या दलबारानू ताची वाखाणी करात सबाब सर्वेश्वराचे नांव वाखाणात ताका वाखाणात सुर्या आनी चंद्रिमा तुम्ही सगळीं चिकचिकीत नखेत्रांनू ताची वाखाणी करात ताका वाखाणात उंचांतल्या उंच स्वर्गा आनी मळबा वयर आशिल्ल्या उदकानू जबाब सर्वेश्वराचे नांव वाखाणात उदकान त्यो म्हणल्यार मोगूच देवान जोर आमचो इतलो मोग केलो आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय सर्वेस्पू तुमचे सोवे आसूं जुवा परमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान गालिलियाच्या काना गांवांत एक लग्न आसले आनी जेजूची आवय थंय आसली त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिशांक आपोवणें आसले सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूची आवय ताका म्हणलें तांचे लागीं सोरो ना जेजून तिका म्हणलें अस्तोर ये
तुका आनी माका हे कित्याक पडला म्हजो वेळ अजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांत म्हणले तो सांगीत तितलेय तुम्ही करात. थंय सुदैवाचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे पात्राची स दोणां आसली. दर एकांत चार ते स कळशे जाताले. जेजून तांकां म्हणलें दोणां उदकांत भरात आनी तांणी तीं ओतोसर भरलीं. ताणें तांकां म्हणलें तांतलें इल्लें काडून लग्ना जेवणाच्या कारबाऱ्याक व्हरून दियात. तांणी तशेंच केलें. कारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाखून पळयलें तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो. पूण उदक काडलोलें तें चाकोर मात जाणो आसलें. देखून कारबाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणलें सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेंच पियेतच हलको तो वाडटात. पूण तुवें बरो सोरो आतां पोरयांत दवरलाय. ही आपल्या कुणा मोदली पयली कुणा जेजून गालिलियाच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा दाखयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. सगळीं बसूया. पेटोनेचे गीत आतां आमी गायता आसतना उंदो आनी सोरो जो तो फाटल्यान दवरलेलो आसा. वन कापल एक कापल फुडें आसा पसून हाडपाचे आनी ह्या उंड्यांत आनी सोऱ्यांत ह्या फिरदोच्या सर्व जोड्यांक आमी देवाक समर्पण करुया. तांचे खातीर मागुया आनी आमचे तसो आशिर्वाद कृपा लाभय म्हूण देवाचो आशिर्वाद आमचे खातीर भेटून. बोमोगाल बापा मुनच्या कुळाच्या नव्या जिविताच्या संस्काराक खुणावच्या जेजूच्या कोणवडांतल्यान तुवें रगत आनी उदक व्हावशें केलें. तुज्या भुरग्या पासत तुका दिन वासून तेच जेजूचे रगताचें बलिदान आमी समर्पिता. तें तूं मोहीम पासून मानून घे आनीक तांचे लोकमेसाचे जिवीत तुज्या देण्यांनी ओदीक ओदीक बोर उपकार मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस बोर तुमचे सभे आसूं. आमची काळ जाऊ बावया. सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्वर आपोवीत बाबा सोर पदवेदारान शास्त्रांच्या देवा चोर काळी चोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. तांचे वरवीं आमचे पातकी सैम आमी दाबोवन दवरतल्या अशें आमच्या मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून आमी काळजान
उदार जातले आणि आमका चुणे करून गुरुजीवंताक आधार देऊक पावतले हे बरी आमच्या सोडवण्याचे पोरबे तू आमका तयार करताय देखून सगळ्या तुझ्या दूतां भक्तां संगाती तुझी स्तुती आम्ही गायतो सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्रात्म्यांक धाडून देणी पवित कर म्हणून मागता जाऊ दे आमकां आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कशेन कोस व्हरोन सुकेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हटले तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर कुची तेच बरी जेवण जातोस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटले तुमी समेस घेयात आनी आतले पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनी करराचे रगत पातकांचे भोगसणे मेलच्याक तुमचे बसो समेस मनशां बसो ते वार वतले हे म्हज्या उगडासाक दवरात भावार्थाचो गोट भर गोठूया तुझ्या कुसा आरी पुनो जीवन पोणा तुवें आमकां सोडली सोम्या संसाराच्या सर्व बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवतपणाचो आमी भक्ती बडी उगडास करता हो जिविताचो डो ही सोडवणची कास तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूं आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमा समेजता पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा की प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उगडास कर फ्रांसीस आमचे भगिन बापा प्रेरणारे आमचे गोली बापा आणि सगळे यादिकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरोबर धरून मेल्या ती आमच्या बाबांची काकूत कर तांकां तुजी सुगती मेल्या सुमेस्तां तुजे परजळीत मुखां मोड पळोवंक फावो कर ओगीस रावन मागुया जिंकोन अंतरलेली आसात आमच्या कुटुंबात हांव आमचो दादलो आमची पोती जिंकोन ह्या लग्ना बेसांत हांव पयस केलेली आसा तांचे कसोत मागया हांगासर जमो जाल्लेल्या आमा सुमेज तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुवार मारिया देवाचे माये संगाती भगवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं सदांच एकामेकाक विश्वास रावूंक मोगान जिवंक आमकां मागण्याची गरज जेजून शिकयले प्रार्थना धीर घेवन म्हणुया आमच्या कुटुंबाच्या
आमच्या पादकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल तुजे कुजे बरमणे तिका शांती दी तूं तिका एक पोटान सांबाळ तुजो जियेत आनी राज जोड चलयता सासनच्या सासना सोम्या शांती सदकाळ तुमचे सभे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया संसाराचे पकातोले हमशे काकूत को देवाचे शेले संसाराचे पकातोले हमशे काकूत को देवाचे शेले संसाराचे पकातोले देवाचेडी जेजू जो आपल्या पोतिनी खातीर पवित्र सभे खातीर खुर्सार मेळ्ळो ह्या सुम्या घेवंक आपयल्या ती आमी सुभाग काजारी जोड्यां खातीर आमी दोन रुपांनी कोंबड्यां वाण केल्या इन बोथ स्पिशीज देखून काजारी जोडीन जशें तुमी ओडो लायलेले आहात सांगाती त्याच भाशेन म्हज्या लेफ्ट कुशीन हांगासर सांगाती लायन करून येवपाचें सांगाती रावपाचें आनी तांकां दोनी रुपांनी हांव कोंबड्यांक दितलो आनी जिबेर सेवचो येरांनी फाटल्यान हो सायडीक सेवचो Kushal mona kaza bukti
Roatoia. Pridicea Baba, tu am candilia sorghicea posonan. Tuja burghianci carza, sondosana ni priti mogan vor. Oșe, tance kudum, romeanic ponace, ani sandice în birarsa. Ani somesta, tance garant, tuja mogaci buzvolmir. E magda tuja buda, Jesuce navi. Amen. Sorbe spor tum ce să viasu. Tum ce să viasu. Sorbe de dar diu. Bap put în covid atmo tum ce rasiruat gal. Amen. O sunia Crista ce mogan în sandi în tum ca datta. Să mi busuia. Kaina tami want to give ya. Torin kaina pusto cantli. Mi s-a lăsat, i-am gain curun, de-a vaci vacani curuia. Tu ai zăvuia, de-a vaci utor, vasu, nial curu, ani am zis iubita în tepalul.